सुरवातेक गीत करूया. देवाचे वेदी सुरी गिताचो अंक A8, पेज नंबर 4. A8. Devace vedi soria verta, Ushantai sundos matani donia, Devace visvas doruna verta, Devashi verta, Tu sos smart mochita, Tu visvashi mutoro, Tu sos smart mochita, Tu visvashi mutoro, Devashi vidi soria verta, Ushantai sundos matani donia, Devashi visvas doruna verta, Devashi verta. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणानो, सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. आमी आयज तेगूय यादनेक 3 इंतेसांवां ह्या मिसान घेता. पयलें म्हजें विगाराचें मीस प्रो पोपुलो फादर डॅरल देवाक दिनवासूंक आनी मान्यव भाग्योंत आंतोनीक ताच्या मानाक मीस बेडयता. राकेल आनी फादर किरियल इंतेसां बेडितलो. बर्थडे ऑफ मिस्टर एवलॉन फेर्नांदीस ऑफर्ड बाय डॅनफा. हे इंतेसां मनांत धरुया आनी आमची इंतेसां मनांत धरून ह्या मिसा बेटेंत आमी वांटो घेवया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, नेमलोलो काळ भरलो आनी देवाचे राज येवचे जाले. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. अशी जेजून देवाच्या राजाची परगटणी करून आपल्या भौशीक वावराची सुरवात केली. जेजून जिन्सावार वापारींचो वापर करून देवाच्या राजाची समजणी लोकांक दिली आनी हेंच देवाचे राज परगटूंक आपल्या शिसांक पाठयले. आयचो सेवा धर्म दर एका क्रिस्ती भावा भयणीक हें देवाचे राज विस्तारूंक जबाबदारी आसा म्हूण उगडास करता. ह्या संवसारांत आमी जियेताना देवाच्या राजाची तत्वां आमी वेव्हारांत घालून देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जिवंक, तशेंच उर्बेन आमी देवाचे राज विस्तारूंक वावरूंक हे मिसाचे बेटेन आमकां देवाची कृपा आनी गोठाय मागुया. आणि आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, जुनाची 13 तारीख आमकां चोड भोगती सांत आंतोनीची. खरीत भशेन ह्या सांत आंतोनीची मोजत मागुया ह्या मिसांतल्यान. तो आमकां देवाचो आदार लागीं हाडटा. तो आमचे मदें जायतीं बरेपणां घडोवचीं कोट्टा. देखून सांत आंतोनीक फुडें घालून ह्या मिसांत आमी देवाचे उपकार आठोवया आनी देवाचें राज आमकां लागीं येवं म्हूण मागुया. आनी हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया.
जेसू म्हणटा म्हजी मोजत पुरो तुका कित्याक वसोकतायेन म्हजें बोळ सोपूर्णायेन पोरजोळटा. सोम्या जेजू, दूख, निराशीपण, कठीण परिस्थिती येता तेन्ना तुजेर आनी तुज्या बोळाचेर पातयोंक आमी चुकल्याव. आमकां बोगोस सोम्या काकुतकोर देवाचें उतर शिडकायता. मनशा सैमाच्या वंडावण्या प्रमाणे चलतात तांच्यान देवाक मानो नजो. क्रिस्ता जेजू, बाबार्तान चलून तुका मानता तसले जिवीत जिवचे बदलेक आमी मनशा सैमाच्या वंडावण्या प्रमाणे चल्ल्याव. आमकां बोगोस क्रिस्ता काकुतकोर सांत पावलू सांगता, हांवें रोयलें, आपोलोन शिंपलें, पूण देवान वाडयलें. तो रोयता वो शिंपता ती म्हत्वाची न्हय, वाडयता तोकी म्हत्वाचो, आनी हो म्हणल्यार देव. सोम्या जेजू, थोडे पावट देवाचें राज, देवीक वावर मनशाच्या कोश्टाचो फोळ न्हय हें वळखूंक आमी चुकल्या. तशेंच थोडे पावट देवाचें राज विस्तारूंक फावो तो सहकार दिवंक फाटीं सरल्या. आमकां बोगोस सोम्या काकुतकोर सर पदवेदार देव, आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाचता, तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाची शिडी, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकुतकोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तूंच आमचो बरवासो आनी आमचें बळ. आमी इतली ओसोक्त की तुजी विणे आमच्यान कांयच करूं नजो. सगल्या काळजान आनी सर्व कोन्यांनी तुज्यो आज्ञा पाळूंक सदांच आमकां तुजो आदार दी. हे आमी विनोती करून मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. एजिकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता, उंच देवदाराच्या माथ्या वेली उंचांतल्या उंच खांद्याची हांव एक थाळी काडटलो आनी खूब उंच दोंगरार हांवूच ती लायतलो. इस्रायलाच्या उंचल्या दोंगरार हांव ती लायतलो. ती फांटेतली आनी तिका फोडां जातली आनी अशी ती एक श्रेश्ठ देवदार जावंक पावतली. तिच्या पोंदा सगळे तरेची सुकणी वस्ती करतली आनी सगळी सवणी तिच्या खांद्याच्या सावताक विसव घेतली. लांब रुखांक मोठवे करता आनी मोठवीं झाडांक वाडयता. पांचव्या झाडांक सुकयता आनी सुकलोल्यांक पांचवी करता. तो हांव सर्वेस्पर म्हूण शेतांतलीं सगळीं झाडां जाणां
जातली. हांव सर्वेस्पोर उलोयलां आनी उलोयलां तशेंच हांव करतलों. देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार. आमचो जबाब गायनांतल्यान जातलो. आमी तुका दिन वासूंक फावो सर्वेस्परा. आमी तुका दिन वासूंक फावो सर्वेस्परा, सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक दिन वासूंक फावो. किन्नोऱ्यो वाजोवन तुज्या नांवाची किर्ती गाजोवंक फावो. भोवट त्या देवा. सकाळीं तुजो मोग परगटूंक फावो आनी रातभर तुज्या विस्वाशीपणाचो प्रचार करूंक फावो. आमी तुका दिन वासूंक फावो सर्वेस्परा, सर्वेस्परा. प्रमाणीक मनीस माडा वरी वस्तलो. लेबनाचो देवदार कसो तो वाडटलो. सर्वेस्पराचे घरांत रुंपलोले आमच्या देवाच्या आंगणांत असले मनीस माडटले. आमी तुका दिन वासूंक फावो सर्वेस्परा, सर्वेस्परा. म्हातारे पिराये लेगून ते फळां दितले. तोकतोकीत रोसरोशीत ते तोकतले. सर्वेस्पर प्रमाणीक म्हूण ते पुरगोडटले. कसलीच कोड ना ताका ना. तो एकलोच म्हजें खडप. आमी तुका दिन वासूंक फावो सर्वेस्परा, सर्वेस्परा. भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले दुसरे चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, आमी कुडींत आसोसोर सोम्या सोरशिले पयस आसा म्हूण आमी जाणाव. तरी आमकां विस्वास आसा, कित्याक आमी दोळ्यांनी पळयोवन न्हय पूण बाबार्थान चलतांव. होय, आमी विस्वासान भरल्याव आनी खरेंच म्हणल्यार कुडींतलें भायर सरून सोम्या सोरशे जिवूंक आमची खुशी. आमी कुडींत जिवूं वो कुडी भायर जिवूं ताका माताव तसले जावंक आमी सोदतांव. जोन एकल्यान आपले कुडींत आसतना जें कितें वायट बरें केलां त्या प्रमाणे मुजुरी घेवंक क्रिस्ताचे न्याय सोबे मुखार उबो रावचें पडटलें. देवाचें उतर हें देवाचे उडोवकार. बी देवाचें उतर आनी जेजू तो वोंपी. जाका तो मेळटा तो सासनाक तोगता.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्को पोरमोणे जेसू क्रिस्ताची शोभ तोमा. ओय तुका सोम्या. जेसून ओरपोंचीक म्हणलें, एक मनीस आपल्या शेतांत बी ओंपता, रात आनी दीस तो न्हिदलोलो आसूं वो जागो आसूं, बी किल्लोता आनी वाडटा. हें कशें तें तो कांयच नकळो. जमीन आपणा ओस्तोंगी फळ दिता. पयलीं पालो, मागीर कोणशी, आनी शेकी कोणशी बोर गुळगुळीत गोठो. आनी पीक जातोच लवणी पावळी म्हूण देखतोच रोकडोच तो कोयती लायता. हे परी देवाचें राज. त्या भायर ताणें म्हणलें, देवाचें राज कित्याक सोर करुया, वो कसली वपार घालून तें चितरावया. तें सांसवाच्या कोण्या परी. तो जमनीर ओंपतात तेन्ना संवसारांत आसा तितल्याय बियां परस सुपुल्लो, पूण ओंपल्या उपरांत वाडटा आनी पोरसांतल्या सगळ्या झाडां परस व्हड जाता. आनी ताका येद्यो व्हडल्यो खांदयो फुट्टात की अंतरोला वेल्या सुकण्यांक ताचे सावळे तळा आसरो घेवंक जाता. तांच्यान आयकूंक घेवंक जाता तसल्या साबार वोपारींनी तो तांकां आपलो निरोप दितालो. वोपारी शिवाय तो तांचे कडेन उलयनासलो, पूण कुशीन आसतना आपल्या शिसांक सगळें फोडून सांगतालो. जेसू क्रिस्ताची शोभ वर्तमानी. वाताळी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सगळ्यांनी मदर टेरेसाची खबर आयकल्या. मदर टेरेसा सप्टेंबराचे 14 1943 वर्सा दार्जिलिंग वचपाचे वाटेर आसली. आनी ते वाटेर ती आसतना एक ल्हानशी बी कशी एक वस्त तिच्या मनांत येता. ती लॉरेटो कॉन्व्हेंटांत भुरग्यांक शिकयताली, पूण तिका ती वस्त कितें सांगता, हो वावर सोड, हांव तुका आपयतां त्या वावराक फुडें सर. आनी कोण तो वावर? दुबळ्यांतल्या दुबळ्यांची सेवा. दुबळ्यांतल्या दुबळ्यांची सेवा. आपल्या कोयतान पावतोच आपली वडिलीन जी आसली, सुपिरियर जी आसली, तिचे सोरशी वेतान तिका सांगता, म्हाका हें कितें बी कशें येवन म्हज्या मनांत रिगलां. तिची वडील ताका पळोवन हांसता आनी म्हणटा, कितें तूं ह्या कोयतांतलें भायर सरून तूं तोन्नें भुरगें,
तूं एक सोसायटी सुरू करूंक सोदता, दुबळ्यांतल्या दुबळ्यांची सेवा करूंक तूं फुडें सोदता, तुजे लागीं कितें आसा? आनी मदर टेरेसा आपल्या बोल्सांतले काडून 5 रुपया दाखयता. म्हज्या लागीं हे 5 रुपया आसा. आनी ती वडील हांसता आनी म्हणटा, 5 रुपयांनी कितें करतली? मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज मदर टेरेसाचे संस्थेंत 5,000 वयर माद्री आसात. आनी त्यो माद्री सुमार 150 देशांनी शिंपडलेल्यो आसात. आनी तुमी बरे भाशेन तुमच्याच दोळ्यांनी पळयलां आसतलें दुबळ्यांतल्या दुबळ्यांची कशे भाशेन मदर टेरेसाच्यो माद्री सेवा करता. एक ल्हानशें बीं जें ते वाटेर आसतना तिच्या मनांत रिगलें, तिच्या काळजांत त्या बियान पाडां घेतलीं आनी तें तेका पालो फुटलो, तें वाडलें आनी भरपूर पीक आयज पासून दिता. हेंच पयलें वाचप आनी शुभ वर्तमानांत आमकां देवाच्या उतरांत मेळटा. पयलें वाचप एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. केन्ना? सुमार 600 वर्सां जेजू क्रिस्ता आदी. आनी कितें घडलां? दक्षिण जुदेयांत नेबुकदनेझर हो बाबिलोनाच्या राजान आक्रमण करून जुदेवांचेर बरोच मार घातला आनी तांकां धरून गुलाम कशे बाबिलोनियन व्हेल्यात. आनी तांचे बरोबर एझेकियल प्रवादी आसा. आनी देव एझेकियल प्रवाद्याक उस्कायता. ताच्या मनांत एक ल्हानशें बीं घालता जें पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. आनी तें म्हणल्यार उंच देवदाराच्या माथ्यावेली उंचांतल्या उंच खांद्याची हांव एक ताडी काडटलों, एक ताडी काडटलों आनी खूब उंच दोंगरार हांवूच ती लायतलों. इस्रायलाच्या उंचल्या दोंगरार हांव ती लायतलों. ती फांडटली आनी तिका फळां जातलीं. अरे हो गुलामांत आसलेलो लोक, तांचें घरदार ना, तांची शेतां भाटां ना, तांचें देव मंदीर तांकां ना. आनी ह्या लोकांक हो बोरवाशाचो संदेश. उपरांत थोड्या वर्सांनी परत नेबुकदनेझर राजा जुदेयांत वचून तांचें देव मंदीर मोडटा. पूण ह्या प्रवाद्यान दिलेलो बोरमासो लोक आपल्या काळजांत सांबाळून दवरता. आनी शेकी आमी जाणांत गुलामपणांत आसलेली ही पोरजा आपल्या खास देशांत परत पावता आनी देव तांकां सगळ्या वायटांतली निवारता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत एकदम गरजेचें उतर म्हणटा तें जें आमी समजूंक जाय. जमीन आपणा ओस्तोंगी फळ दिता. जमीन आपल्या ओस्तोंगी फळ दिता. ग्रीक उतर ऑटोमाते. हें उतर वापरल्या. ऑटोमाते म्हणजे कितें? आपशीच आपशीच. जायते पावट मोगाच्या भाव भयणीनो आनी भोव करून म्हज्या असल्या मनशांच्या मनांत एक ताळणी येता. हांव बरो शर्माव दितलो आनी सगळ्या लोकांक जिखून घेतलो, सगळ्या लोकांक जेजूशी ओडून हाडटलो. आयज हें फोकाण म्हूण जेजू दाखयता.
आणि जेजू माझ्या असल्या मनशाक सांगता, आरे पिशा, ते बी कशें वाडटलें, ते बी कशें फळां दितलें तें तुका पडोंक ना. तुका हांवें वेंचून काडला. फकत तें बी जमनींत उडोवंक. ते जमनींत तें कशें वाडटा तें कोणाच्यानूच सांगूंक जायना. तातूंत तुजो हात ना. तातूंत तूं वर्रां घेयनाका. तूं हें केलां आनी तें केलां म्हूण बोपके फोडिनाका. तूं फकत तें बी उडय. तें जमनीर पडटलें. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, पयले सुवातेर हें जें बी हांव आतां ओंपतां तें म्हणल्यार कितें? न्हय म्हजें उतर, देवाचें उतर. त्या बियाक, त्या देवाच्या उतराक आपलेच भितर एक बळ आसा. फुटूंक, कोमरी फुटूंक, पालो येवंक, कोणस येवंक आनी कोणसाक गुडगुडीत गोठो येवंक. ताका आपले भितर, इट हॅज इट्स ओन पोटन्सी टू ग्रो. यू आर नॉट मेकिंग इट ग्रो. तूं घडयेक इल्लेशें उदक घालता. आमी जायते कडेन जायते फावट घरा कडेन इल्लीं फुलां लायता आनी कितें लायता. आमी समजता आमी सगळें कोत्ता म्हणून. तूं घडयेक फुलांक उदक घालता, ताका इल्लें सारें घालता, ताका सांबाळता, दुसरें कसलें तोंड येता तें काडटा, नितळ कोत्ता. तो वावर बरो आसा. पूण तूं ती बी किल्लोन काडिना. ना, ती बी आपोआप आपलेच भितरले शक्तीन, आनी तें म्हणल्यार देवाचें उतर. दुसरें म्हणल्यार ती जमीन. मोगाच्या भाव भयणीनो, जमीन जाय, वत जाय, पावस जाय, बरें वातावरण जाय. हेचो दोनी कोण? हांव रोयता तो, ओंपता तो, लायता तो? ना. ताचो दोनी सर पदवेदार देव. तर मोगाच्या भावा भयणीनो आनी भोव करून आवय बापायनो, भुरगें तुमकां जल्मलां जायत, पूण तें भुरगें कशें वाडटा, तें भुरग्याच्या काळजांत कसो देव मोग वाडटा, ह्या भुरग्याच्या जिवितांत कशी पवित्र आत्म्याची फळां फुलतात, ह्या भुरग्याच्या जिवितांत कशे भाशेन जायते तरेची फळां पवित्र आत्म्याची दिसून येतात, हेचो व्हडली बोडाय तुमी घेयनाकात. तुमकां देवान वेंचून काडल्यात तांच्या सांगाता रावंक, पूण हें सगळें देव करतलो. म्हजो प्रोफेसर एक फावट हांव ताका सांगूंक गेलो, फादर म्हणलें, म्हाका दिसता हांव एक बरो पाद्री जावचो ना. म्हाका म्हटलें यो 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 खडी आसा, दीज आर माय डिफेक्ट्स. म्हाका जावचें ना कशें दिसता हांव बरो पाद्री. ताणें म्हाका जबाब दिलो, गॉड डज नॉट मेक जंक. देव खोटारें कांय रोचिना. देवान तुका रोचला, देवाचो आत्मो तुजे भितर आसा, तोच तुका चलयतलो. हें आमी सगळ्या पांय मायन सोत मानुया. आमच्या भुरग्यांक मोस्ती म्हणची न्हय, आमची भुरगीं असलीं वा तसलीं म्हणची न्हय. आमच्या भुरग्यां भितर देवाचें बी आमी ओपुया. इतलेंच आमी करूंक जाय. बी ओपुया. इन टायम एंड आउट ऑफ टायम, इन सीजन एंड आउट ऑफ सीजन. आमचो धंदो, आमचें काम, आमच्या पाद्रीचें पांय मायचें काम फकत बी रोवपाचें. तें कशें वाडटलें, तें कशीं फळां दितलें, तें देवाच्या हातांत सोडुया. आनी ह्याच मनान आयज व्हडे खुशालकायेन आमच्या सांत आंतोनीची परब करुया. आमी जायते फावट सांत आंतोनीचें कातार कोत्ता तेन्ना म्हणटा, तुवें केल्यो 13 मिलाग्री केन्ना कोत्ताय? 14वी. आरे हांवें सांगलें 14वी खंयची, कितल्यो जाल्यो म्हटलें. आनी खरेंच देव आपल्यो मिलाग्री आमचे भितर, आमचे मदें करीत आसा. ह्या देवाच्या मिलाग्री पासत आमी आर्गां दिवया. इतलो बरो
देवाचो मनीस आमकां फावो केला सांगातून जो आमचे पासो देवा मुखार विनोती करता म्हूण देवाक आर्गां दिवया आनी आयज गोणगोणान ताची परब करुया. सत मानता देवा स्वर्ग पदवीदार बापा स्वर्गान तुमीच्या रोशनार आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबेन सोमलो आंकवार मरये थंय सोलमलो पोंस पिलाला काल ताणें कोस सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो स्वर्ग पदवीदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय हांव जिव्यान मेल्ल्यांची मुत्सुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक वखदांचो एककार पातकांचे बोगसणे कुडीचें शिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमची मागणी देवा मुखार दवरया देवाचो आदार मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाचे राज हुर्बेन विस्तारूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Dunia deva, आयकांचो धाडो मुक्ती मोडान मारता आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी अदीक करून क्रिस्ती फुडाऱ्यांनी देवाच्या राजेची तत्वां आपणावन आनी अशें दुसऱ्या सरकारी फुडाऱ्यांक ती बरे देख दिवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दुनिया देवा आयकांचो धाडो मुक्ती मोडान मारता दर एका क्रिस्ती भावा भयणी मनशा सोयबाच्या वंदवण्या पोरमोणे न्हय पूण भावार्थांत सोदून देवाक मानता तसले जिवीत जिवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दुनिया देवा आयकांचो धाडो मुक्ती मोडान मारता आमच्या जिवितांत कोश्ट दूख कठीण परिस्थिती येतात तेन्ना आमी देवाचेर आनी ताचे कृपेचेर पातयेवंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दुनिया देवा आयकांचो धाडो मुक्ती मोडान मारता तुम्ही तुमचे फॅमिलीनी आसात ह्या वेळार तुमची फॅमिली पसत मागात. बरेपण जाय तें तुमचे फॅमिलींत आसा तें बी वाडटा ते भाशेन हें बरेपण आपशींच वाडोवं म्हूण देवाची कृपा मागुया. दयाळ बापा हालतिकायेन तुज्या भुरग्यांनी केल्ली मागणी आयकून घे आनी खेरीत भाशेन आयज आमी सांतातोणेची परब मनयतना ह्या भाग्योताचे मजतीन तुका मानता तसलें जिवीत आमी जिवंक आमकां कृपा दी. तें बी आपशींच वाडटा ते भाशेन आमच्या दर एकल्याच्या घोराब्यान तुजे कृपेन तुजे कृपेच्या आदारान जाय तें बरेपण आमचे मदें वाडत वचूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. दाना तयारेच्या वेळार गीत करूया. आंक C24 पेज 38 C24.
बाबा भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण म्हाका आपल्या मानाखाली मिळणे आमच्या अनाथ्या कुळेसवेच्या दावात सर्वेस्पोर मानवी बापा तुजी भक्ती करून आमी तुका ओपताव त्या बलिदानाचेर तुजी दयाळ दिसतात ही भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं आमचो प्रितीमोग वाडो हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराय वार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया वयच्या आमी ते करूं सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सर्वकाळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारये थावन जल्म घेतलो खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवंत जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दरबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन गोश्ट मरण सोसूंक वयच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेच बरी शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात वावार्थाचो गोड पोरगोटोया सोम्याचे तुझे मरण आनी समोरुंगा तुझे मोराची घोटपणानी घोटता तुझे
तुझ्या येण्याक आमी ओद्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिबिताचो उंडो आनी सर्वणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आके प्रितुमीचे विस्तारलोले तुझे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवोस धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां जे इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक जे पोळसळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची आयज आपल्या जोण एकल्याचे घरांत रावन हे मिसांत वांटो घेतल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैद्याची माय सांगाती तिचो पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदूत आनी सोरकाळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोही मागावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. Yes, Jesu वरवीं Yes, Jesu सांगाता Yes, Jesu थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचे इश्टल्या मुक्षिता तुजी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळ्यान पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान वतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर बाकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीश घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो शियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. हो जेजू जोशें बी जमनींत येवन पडटा आनी आपशीच वाडटा तेच भाशेन जेजू हें बी जावन आमच्या काळजांत येता आनी जेजू आमच्या काळजांनी वाडटा. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमी आपयल्यान
ही सगळी सुभागी सुम्याचे बरे म्हाका पावना तिचे जायत म्हाका बरे केले ख्रिस्त प्रसादा वेळार कित करूया देव जाता मनशाचे काण गिताचो अंक D7 पेज 50 D7 देव जाता मनशाचे काण लिपलोलो उड्या रूपान ताणे वाडले मुखेल्या पियूंक दिले तानेल्या ताचो मायबो विकपे नाशिल्लो ताचो मायबो विकपे नाशिल्लो ताचो मायबोक विकपे नाशिल्लो ताचो मोग विकपे नाशिल्लो ताचो मायबोक विकपे नाशिल्लो ताचो मायबोक विकपे नाशिल्लो ताचो मायबोक विकपे नाशिल्लो ताचो मोग विकपे नाशिल्लो प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, तुझ्या हातांतले आमी घेतला तें जेजूचे कुडी रोगताचें जेवण तुजे सवें आमच्या एकवटाची खुणा. ह्याच जेवणा वरवीं तुजे पवित्र सभेंत काळजा मोनाचो एकवट दिसान दीस वाडोय. हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणांनो, खऱ्यांनीच तुमकां सगल्यांक हांव दिन वासूंक सोदतां. आमच्या यादनिका सांगाताक काय बरें एका जोम्याची 4 ते 5 जावं एक्झिक्युटीव कमिटी मेंबर्स येवन बरे भाशेन हे सुमोन भर आमचे फुडलो गौरीक वावर आमी कशें करतले हो प्लॅन आमी काडलो. तुमचे सहकारा खातीर आदारा खातीर मोगाचें न्हू, आमी तुमकां दिनवासूंक सोदता. तशेंच फुडल्या आयताराक हांवें तुमकां मॅसेज धाडल्या ते पोरमोणे मोगाचें ना, आमचे गवळीक वर्साची सुरवात उक्तावणी आमी करतले. विशय ह्या गवळीक वर्साचो आमचे आयज दियोसिजीन आमचे शिराव स्टे विथ अस हो विशय घेवन मोगाचे भाव भयणो ही उक्तावणी केल्या उपरांत आख्खे वर्सभर न्हय फकत आमची लिटर्जी पोरमोणे आमचे जिवितूय आमी चलोवंक वावरतले. आनी फुडल्या आयतारात खेरीत भाशेन आमी आमची दोतोनीचे क्लासीस वो दोतोनीची आमी उक्तावणी आमी करतले. म्हणटच मोगाचे भाव भयणीनो, फुडल्या आयतार की मिसाची भेट तुमच्या घरांत पावशी आमी करतले. तर मागता सगल्यांनी आजून पासून सबस्क्रायब करूंक ना ताणें हे आमचे फिरगोसकारांनी सबस्क्रायब करूंक. दोतोनीची उक्तावणी जाल्या उपरांत मोगाचें ना सगल्या आमच्या भुरग्यांक ऑनलायन क्लासीस आसतल्यो. तर मागता दर भुरग्यांनी हे ऑनलायन क्लासीसांकूय वांटो घेवन आनीक एकदां सगल्यांक तुमकां दिनवासतना आमचो कोय मास्टर
जो आमकां कालचे दिसाक आदार केला आनी आयचे दिसाक आसा आपल्या सांगात्यांक घेवन ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. गॉड ब्लेस यू. उबी रावया आशिर्वाद घेवंक. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमची सवय आसूं. सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. संसार